Worried about school studies and competitive exam preparation? Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Online live classes, recorded video lectures, online tests and assignments. Admission are open for class 7th to 12th. Join Stella School of Excellence for integrated program. We have our study centers at Margao and Porvorim. Call us now. Goa मायल्सान चलयताले कित्याक गव्हर्मेंटान आमकां सांगलेलें जॉय एक करा तुमकां सपोर्ट करतले बरें चलोवपाक हें जातलें म्हणून आमी कितें जालें बरें आमकां 15 दिसांनी पेमेंट मेळटालें पूण आतां सद्या कितें जालें 45 डेज जाला सद्या काय पेमेंट ना आमकां येवंक ना म्हणजे आमकां तें खावपा जेवपाचोय त्रास जाला. सद्या गाडयो बंद दवरल्या त्यो दोन म्हयने गाडी बंदूच स्टार्ट मारपाक सुद्दां जायना आमच्या कडल्यान. तें कितें फुडें करपाचें मातशें गव्हर्मेंटान तें आमकां हेल्प करपाचें जालें मातशें एटलिस्ट बेगीन मातशें अर्दें पेमेंट तरी आमचें रिलीज जाल्यार पुरो. गोवा मायल्सान आमकां एवरी टायम 15-15 दिसान पेमेंट येतालें पूण आतां सद्या कितें जालां की आमचे 45 डेज जाले पूण आतां कोणाचेय पेमेंट येवंक ना. थोड्या जाणांचे 20,000 पेंडींग आहा, कोणाचे 25 आसा, कोणाचे 30 आसा. 45 डेज जाले आजून कोणाचें पेमेंट येवंक ना. अशें जाल्यार आमकां कितें खूब प्रॉब्लम जातले. आतां आमकां खावपाक सुद्दां पयशे ना, कांयच करपाक पयशे ना. आतां थोड्या दिसांनी स्कूल स्टार्ट जातलें तेकाय पयशे ना आमकां. आमकां परिस्थिती इतलें हें जाल्लें आसा की आमकां आतां कांयच करूंक मेळना. तर गव्हर्मेंटान आमकां सांगलेलें तुमी गोवा मायल्सान गाडी चलयात, तुमकां आमी सपोर्ट करता, हें करता. आतां आमी सगळे गव्हर्मेंटाचें आयकलें आनी आमी सगळे जाण चलयता. ते आतां कोणें कोणें न्यू गाडी घेतला तेंचे इन्स्टॉलमेंटाचे प्रॉब्लम आसा तरी पूण आमी सगळे एडजस्ट करून चलयता. पूण आतां सद्या अशें जालां की ते 45 डेज जाल्ले आसा आमचे कोणाचे 15 दिसाचे पेमेंट जे आहा अडकून उरलेलें आसा. आजून 15 दिसाचें पेमेंट जावंक ना. तें हांव गव्हर्मेंटा लागीं इतलेंच मागता की आमचें पेमेंट मातशें रिलीज करचें. फोन केल्ले आमी गोवा मायल्साच्या ऑफिसान ते कोण फोन लागना, फकत एकूच फोन लागता. ते म्हणटा की आमी सगळे घरान आसा, आमकां वचपा मेळना, आमकां ट्रान्सफर करपाक मेळना म्हणटा. सो आतां पळया सर, हांव ऑनेबल सीएमाक एक रिक्वेस्ट आसा. सो कालजासून आमी म्हणटा खूब त्रासान आमी आतां अजून पर्यंत 45 डेज जाली आमची गाडी ब्लॉक आसा आनी आमची गाडी एक सायडीन दवरून दवरून आतां सगळें आमचें कितें जालां गाडीचें कांय खबर ना. आमी स्टार्ट देखून मारोना आनी आमची फॅमिली मॅटर देखून हितून सगळे इश्यू आसा because of आमचे टॅक्सीचेरूच सगळे आसा. इवन स्कूल फीज जावं ट्युशन फीज जावं आमचे what ever कितें आहा पळय प्रॉब्लम आनी आमची कितें सिच्युएशन आनी आमचें कितें फुडें जावपाचें आसा सगळें टॅक्सीचेर आसा. सो आमची टॅक्सी सद्या सर बंद आसा जाल्यार आमी कशें करतले कित्याक आतां आमी थोडे आमचे भाव आसा पळय ते हावज रेंटाक आसा. सो एक म्हयनो आस्वासन मेळ्ळें की बाबा तुमकां माफ, सो नेक्स्ट मंथ आमी दिवकूच जाय न्हू. आनी बॉर्डर जो पर्यंत बंद आसा आनी जो पर्यंत गोंयांत ट्युरिस्ट येना तो पर्यंत आमचो बिजनस ना. सो जेन्ना आमचे बॉर्डर ओपन जातले तरी आसतना आमकां बिजनस गावचो ना कित्याक ते लोकांच्या मनान भंय आसा की बाबा करोना आमकां बी लागतलें म्हणून. सद्या आमचो गोवा ग्रीन झोन आसा सो आमी हॅप्पी आसा बट लोकांचे डाउटफूल आसा पळय आतां मोस्टली सावथ आनी नॉर्थसूनूच ट्युरिस्ट येता गोव्यान. सो आमचो what ever धंदो आहा पळय टॅक्सीचो तो फूल धंदो ट्युरिस्ट डिपेंड आसा. सो आमचे खातीर मातसो सर चिंतपाचो आनी आमचे खूब भाव त्रासान आसा कितें तरी आमचे खातीर एक फुडें स्टेप घेवचो. आमी खूब खूब मनासून आतां एक रिक्वेस्ट घेवन सगळे आमचे स्टाफ आमचे कितले आहा पळय सगळे ड्रायव्हर्स हिंगा आयलेले आसा सो तेंच्या खातीर सर आमचें एक आश्वासन दिवचें तुमी आनी कितें तरी आमकां हेल्प दिवचें, कितें तरी हेल्प दिवचें. कित्याक इशू कितें तो पळोवंक आमी गोवा मायल्साच्या मॅनेजमेंटा कडेन उलयले. तांचो हेडक्वॉर्टर्स खंय रेड झोनान आडकला. तांणी म्हायती दिल्या त्या प्रमाण गोवा मायल्साचें पुणे ऑफिस रेड झोनान, ऑफिस सद्या बंद आसा, थंयसावन वेव्हार जायना. टीम ऑफिसान येतकच पेंडींग पेमेंट जातलो आनी कंपनी TDS डिडक्शनाचेरूय काम करताली म्हूण गोवा मायल्साच्या मॅनेजमेंटान प्रुडंटाक कळयला. ब्युरो इनपुटा बरोबर विक्रम नाईक, प्रुडंटा खातीर.